मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान आवेसवोर 25 वोळ 31 ते 44। जेन्ना मनशाचो पूत सगल्या आपल्या दुतांक घेवन मोहिमेन येतलो तेन्ना तो आपल्या मोहिमेच्या शिवासोनार बसतलो आनी ताचे मुखार सगळीं राष्ट्रां जमतलीं। आनी जसो गवळी शेळ्यांक आनी बोकड्यांक कुशीन कुशीन काडटा तसो तोय सगल्या राष्ट्रांक कुशीन कुशीन दवरतलो। शेळ्यांक आपल्या उजव्यांक आनी बोकड्यांक आपल्या दाव्यांक दवरतलो। तेन्ना राजा आपल्या उजव्याक आसलोल्यांक म्हणटलो, म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतलोल्यांनो, येयात आनी संवसार रचलोल्यांक तुमकां तयार केल्लें राज तुमचें दायज म्हूण घेयात। कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका जेवूंक वाडलें, हांव तानेल्लो आनी तुमी म्हाका पियेवंक दिलें, हांव वाटसूर कसो आयलो आनी तुमी म्हाका बिराड दिलें, हांव विंगलो आसलोलो आनी तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें, पिडेंत आसलो आनी तुमी म्हजी खबर मात घेतली, बणकुणीत आसलो आनी तुमी म्हाका भेट दिली। त्या वेळार प्रमाणीक मनशां ताका जबाब करून विचारतलीं, सायबा, केन्ना म्हूण आमी तुका भुकेल्लो पळोवन जेवूंक दिलें, ताणेलो पळोवन तुका पिवूंक दिलें, केन्ना म्हूण तुका वाटसूर कसो पळोवन आमगेर बिराड दिलें, विंगडो पळोवन तुका न्हेसूंक दिलें, आनी तूं पिडेंत वो बणकुणीत आसतना केन्ना तुका भेट दिवंक गेल्या? आनी जाप दिवन राजा तांकां म्हणटलो, हांव तुमकां सत सांगतां, म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हान भावा भयणीन मदल्या एकल्याक जें तुमी केलां तें तुमी म्हाकाच केलां। मागीर आपल्या दाव्याक आसलोल्यांक तो म्हणटलो, शिराप पडलोल्यांनो, देंवचाराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या सासणाच्या उज्यांत म्हजें तावन कोडसरून वचात। कित्याक हांव भुकेल्लो पूण तुमी म्हाका जेवूंक वाडलें ना, हांव तानेल्लो पूण तुमी म्हाका पिवूंक दिलें ना, वाटसूर कसो आयलो पूण तुमी म्हाका बिराड दिलें ना, विंगलो जालो पूण तुमी म्हाका न्हेसोवंक दिलें ना, पिडेंत आनी बणकुणीत पडलोलो पूण तुमी म्हाका भेट दिली ना। त्या वेळार हीं ताका जबाब करून विचारतलीं, सायबा, केन्ना म्हूण आमी तुका भुकेल्लो, तानेल्लो, वाटसूर वो विंगलो जाल्लो, पिडेंत वो बणकुणीत पडलोलो पळोवन तुजी चाकरी करूंक ना? केन्ना तो आमकां जाप दिवन म्हणटलो, हांव तुमकां सत सांगतां, ह्या ल्हानांतल्या ल्हान मदल्या एकल्याकूय जें कितें तुमी करूंक ना तें तुमी म्हाकाय करूंक ना। आनी हीं सासणाचे कास्तीक वेतोलीं, पूण देवाक मानवलोलीं मनशां सासणीक जिवीत भोगूंक वेतोलीं। देवाचें उतर हें, देवाचो व्हड उपकार।